Eklot samco sumi, ekut samco bavart, ekut samco bautism, eklot samco Deva, povitatmya vorvi, shanti chaban pasan, sogli ekut samchak, amka aponatlian, de kunami ngai tao eklot samso sumi ekut samso bavar ekut samso bautiz eklot samso Deva. Ais ami मागणें करूया फादर बर्नार्ड रॉड्रिक्स हाच्या आत्म्या पासत अर्गां दिवया दुखेस सायबिणीक तेचपरी मान दिवया सांतानाक मान दितात क्लब ऑफ राया हांचे मेंबर आनी तेचपरी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत मागणें करूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान तांदूक दळतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांका पोंकाय लाय, तूं पातक्यांका पोंकाय लाय, तूं पातक्यांका पोंकाय लाय. Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सर्वोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची भागतां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिराच्या इश्टांक संवसारी, शांतिराच्या इश्टांक संवसारी, शांतिराच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्वोदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
देवा तुजेर पातयेंतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकूट आमकां दाखय आनी आतांच थावन आमचें काळीज सदां काळ तोपतेल्या देण्याचेर दवरच्याक सोरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. रासाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी बाल शालीक शाखावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळाचे उंडे, जोवाच्यो 20 भाकऱ्यो आनी गोट्या सोय ओरवीं कोनसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. एलिसेवान म्हळें, तें लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान परतीपाल केलो, 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटून दिवं? ताणें आनी एक फावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी, कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, तीं खातलीं आनी आसून उरतलें. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणें आसून उरलें. देवाचें उतर हें. तुजो सोदोला तुकडून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. तुवें रचलाय तें सगलें, तुका दिन वासूं सर्वेस्परा. तुजी तुजें वर्णन करूं आनी तुजी पदवी परगट करूं. तुजो सोदोला तुकडून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेर रूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंद दिताय. तुजो सोदोला उगडून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. भाग्यवान पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटवेलें वाचप. भाव भयणीनो, हांव सोमयाचो कैदी तुमचे लागीं मागतां, तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच खालतीं जायात, दुलोप आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेदना एकाच बरवाशान तुमकां आपयल्यान, तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक बावाट, एक स्नान, एक देव, सगळ्या वयर सगळ्या भितर आनी सगळ्या सोवे आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. एकवट प्रवादी आमचे मोदें उपसलो, देव आपले परचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू गालिलियाच्या व तायबिरियासाच्या दर्या पलतडी गेलो आनी लोकांची ओळखून ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां ताणें देखलेल्यो
जेसू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उडपोंच आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उडे घेवंक जाय? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हळें. कित्याक आपूण कितें कोत्तलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका साबाक दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नान. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे सिमोन पेद्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक तें खंय पावता? जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हूण तोच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिन वासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितले वांटून दिले. आनी ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नये. देखून तांचें खावन जातोच जोवाच्या 5 उंडयांचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुनां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हळें, संवसारांत येवचो आसता तो प्रवादी दुबावा विरीत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरून आनी रासा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो जावन देखून तो कोड सोडून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच देव एकदम बरो. आमचे गरजेन देव पावता. आमी पळयता पयल्या वाचपान कशे परी एलिझाबेथवादी सर्वेस्पराचे उतर लोकांक सांगता. त्या मनशाक म्हणटा, तुवें हाडलां तें लोकांक वांटाक. आनी ताचे कारबारी आसात ते म्हणटात, हें लोकांक कशें पावतलें? आनी एलिशा म्हणटा, सर्वेस्पर म्हणटा, तीं खातोलीन आनी आजून उरतले. देव हाचे वरवीं लोकांक दादोशी कोत्ता म्हूण आमकां दिसोन येता. तेच परी शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजू 5 उंडे 2 मासल्यो घेवन लोकांक दादोशी कोत्ता आनी उरलेले कुडके 12 पांटल्यो भरोन उरलेले कुडके आसतात. देव इतलो बरो देखून आमी देवाक सदांच आर्गां दिवंक जाय. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी कसलें जिवीत जियोंक जाय तें पावलू एफेसकारांक बरयलेले चिठीन आमकां सांगता. सदांच खालती जायात, दुलोब आनी सोंसणिकायेची, एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक जाता तितले उपाय घेयात. हें जिवीत देवाक मानता. हे पोरी जियोंक आमी आयज देवा लागीं कृपा मागुया. आमेन. स्वतमंता देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबावलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें नेवलो. 3ऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांची भोगसणी,
कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. उंड्या आनी मासल्या बरोबर जेसून लोकांचे व्हड उरपोंचे पासत देव बापाक मागणें उबारलें. त्याच जेसूक फुडें घालून आमची किरकोळ खालती मागणी बापाक समोर पुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी बावार्थ्यांक भोव करून शापाय शामयांक आनी जाणट्यांक तांच्या ओस्कोतायेच्या वेळार कुडी आत्म्याचो चोरोव तांकां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारभार चलयतल्यांनी शापाय शामायाच्यो आनी जाणट्याच्यो गरजो ओळखून सगल्यांक गरजतो आदार पावतो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. हे वेळी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून आधुनीक प्रवादी जावंक आनी आमच्या शापाय शामयांक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज समोर म्हूण तांच्या जिवितान नवी उमेद भितर सोरूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. कोरोना व्हायरस हे महामारीक लागून जायतो लोक संकश्टान सांपडला. ही पिडा बेगीनच नोपयत करूंक, पिडेवंतांक भलायकी मेळूंक आनी तांचो सांबाळ करतल्यांक बळ मेळूंक आनी मेलेल्यांक सासणाची सवस्काय दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमची खासगी मागणी आतां देवा मुखार घालुया. खेरीत भाशेन मागुया आमच्या आवय बापूया पासत, शापाय शामया पासत. प्रितीवंग बापा, उंड्या सोऱ्याच्या दाना बरोबर आमची किरकोळ खालती मागणी हे वेळीचेर आमी दवरता. आमच्या मागण्याचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी शापाय शामयांक आनी जाणट्यांक राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता क्रिस्ता तुज्या पुताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला, तोसा तोलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय सोय, सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा,
उदारपणान लागसरो बेटोयतां लागवालेन लिला मनशा बावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिमोन सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलें ती देणी आमी तुका ओपून दिता ती तूं दुयेन मानून घे ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासनाच्या सुखाक पावय ह्या आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोने मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरा बाबताचो घोटपर घोटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सगळे स्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीबोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीबोन दोंडुता आनी सोदकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शारोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचेर जोडटी आनी खास्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओथम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
तूं सर्गींचे गोरसांनीचो उंडो परदेसांत तूं सोर आमच्या काळजांचो ये सोदांका जातूगिरास आमचो तुजे विरेत आमच्यान जियोन असो एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सांदे बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गींचो उंडो आमचे आवडे सर पदवेदारा आनी काकूतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दुयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सांत जोकीम आनी सांत आनाक नोवेनाचे मागणें मोहिमेवून सांत जोकीम आनी सांत आना तुका उलो मारतेल्यांक तूं काकूत दाखयताय आमी तुजे मुखार दिमी घालून आमची आतांची गरज तुज्या आसऱ्या काल घेवंक विनंती करता सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासोत माग सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासोत माग देवाची खोशी आमी सदांच पाळूंक आमी मागता आमकां देवाचें बोगसणें मेळूंक आमी मागता आमचे मागणे देव रोखडेच आयकोन आसात जाल्यार आमी मागणे करीत रावूंक आमी मागता ओत्मीक आनी संवसारी आकांताक सांपडटना आमी मागता पिडेंतली आनी कोश्टांतली वाटावंक आमी मागता पिडेंत आसलेली परतून बरी जावंक आमी मागता आमचे गोराबे पवित्र जावंक आमी मागता आमचे फामिलीची राखण करूंक आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता आमच्या खासगी मागण्या खातीर आमी मागता आमची मागणी तुजे दुवे भाग्यवंत दाखवार मोरये आनी सोम्या जेजू मुखार घाल आमची गरज आमकां मेळो सोड आमचे खातीर मागणें करीत राव सगळ्यां परस एक गरज म्हळ्यार ह्या संवसारांतली आमी सोदल्या उपरांत आमी देवाचें रूप पळोवन तुजे मारये आनी सगळ्या सांता भक्तां सांगाता देवाक वाकाणूंक सासणाच्या सासणांक आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां बोडट्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्पोद्विदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरें भाव भयणां जिवीत हें खरें आमची काळजां खोशेन आदार नितोळ नावडे बरे उदगार आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचें तो सूख आमचें भांडार खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरें भाव भयणां जिवीत हें खरें मोगाल भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन.